A Vasco-based fishing trawler Mina was pulled to the shore of Sirdaon beach on Thursday by a couple of fishermen from the locality who claimed that the trawler was caught fishing in their territory. The Sirdaon fishermen said the problem has been going on for a long time and nor the police or the concerned fisheries department has been paying a heed. He further warned that if such malpractices don't stop, then they will have to intensify their protest. आमकडे देगे घेऊंक जायना आमकडे म्हणून भायल्या भायर रावता मागीर तांकां मारिना पुलिसांक फोन मारल्यार ते म्हणटा बोट येता पूण तेंची हिंगा बोट पावच्या आदीं हे सगळे वयता आतां तेंचे आतां कनेक्शन आहा कितें आहा तें आमी नको सद्याक मेन आनी मॅडमीक आमी ते पाटी सांगलेलें तुमचे कडेन तो धरूंक जायना जाल्यार आमकडे ती सांगलेलें आमी धरता सांगलेलें ती आयकून म्हणून आमी हे पावटी त्या बँड भरूतकान तेणी रांपोण मारलो थिंगा फोर्सान वचोन आमचे मागकारांनी सगल्यांनी एकठांय जावन ती हाडली कोपड्यान पुलिसांक हाडलेलें कोपल्यान दिवपाक पूण तेणी कांय घेवंक ना कोपल्यान घेवंक ना तेणी ते गेले ते म्हणटा तुमी फिशरीन आनी तुमी पळोवन घेवपाचें म्हणटा आमी कितें खातले मुखार आमचें एक्शन कोण घेतलो कोण खबर करना आतां आमी निमाणे रस्त्यार भायर सरतले आनी जरी तर ते तर आयकोनाय तर आमचें फाल्यां आमी आख्खे भायर सरतले आनी वयराण घालतले इतले मुखार आमचे सगळे माग करपाक मातशें सांग तुवें पयलें म्हणलें न्हू खूंयसान पयलें तुमी तांकां 5 किलोमिटर भायर आहा मातशें सांग पॉयंट करून सांग 5 किलोमिटर तांकां भायर आहा भायर म्हणल्यार तांकां हेज्या सिपेटाच्या चड भायल्यान पडटा थिंगा एक बोट आहा बुडलेली ते बोटी बरोबर तांकां दिलोले बोटकारांक आनी तांकां एकसणी. However, the Vasco fishermen refuted the claims and said they were way outside the 5-kilometer radius and blamed the high tide because of which they said their boat drifted towards the Sirdaon territory. आणि भरती पाणी असले मारलेलो बाहेर आपण बरी बाहेर मारलो तडी घेऊन पडले आव्हान पाणी पाणीच भरती पाणी म्हणलं तडीक पडटा न्हू पाणी समते कोणाच्यान कांयच करपा जायना नांगोरे मारपा आमच्यान जायना रापण मारलेले असल्यार नांगोर मारपा मेळना रापण ओडून जाल्यार रापण मारपा नांगर मारपा नांगोरे मारपाक आमकां हे तितली ना. Bureau Report, HCN.